अय्यब्बा कशकी अंतू इंतू घरा येऊन पावलं. घरा या ना म्हणले किल हांवें देवल दय मिगेल वैरस हांव घरा येऊन पावलं. अप्पा एक दिवस थंय भारी कष्ट जाल्ले. आती गेल्याक सांगू न्हू लायक लायक रंदप करूंक गे न्हू खाव न्हू आराम न्हीद कडका हांवें. पुतू गरलागी हुशार देवा हाव काम वचून येता. हो हेगडती कामा भायर सरलींत मो वेळ सांज दायतले आत्ता कसन काम की अब्बा. होय मम्मा तुम्ही केलेल घनकार्य निमित्ती हाव वत आणि 3 घरा काम एक्स्ट्रा करूका दल्ला तशी दावनू हाव वतस मम्मा. ओ हो आता मिगेल नेवान मेळ्ळी वे. मिगेल खातीर तुमी इत वेळा कामा वच्ची वे. म्हाका कसने कळना म्हणले क्लिंत वे. पळयती चढवलेद्राक नुस्तींची मर्याद काणगे नकती नुतो राबले दल्लेत हाव तुमगेल मिती काम वचकदल्ला गोतस वे. हा काम दला वस खंय दला वस म्हाका पिवच्या करता कसन व्यवस्था केला. तू हांगा हाडून दित की ना हांव वच्चे. हो महाराजक पिवचे विंगड व्यवस्था कर का नवे. हा दायत दायत हाण दिवन वत्ता इथे. आलेलेलेले पिवच्या खाणो दीना बारा काही पेटेना म्हणलेली आत पळे कशी हंगा व्यवस्था करतस पळे हजर तर कसने. तुम्ही मक्का पदे पदे केणकीत असते नक्का नुतरबती मर्यादेर सांगतस तशप्रा उरलं नका ती म्हाका दायना. तुम्ही पिल्लरी 2 पेट्ट मारल्यार पुणी हांव सैसून घेता दलरी ಸ್ವಲ್ಪ नाक दलाल उरलेल्यार मात्र हांव सैसून घेना कळवे. इतलं पुरा होड दोन उलयतात मो तुम्ही खंय देव कामा वचेत नवे. तुम्ही केलेल ते प्रवीण तुम्ही तिरसी येत मो हांव कसले कामा वचका. हांव तिथं हंगा बसता तुम्ही वचते. तुम्ही आत्त वत म्हळ्यारी हांव हंगा स्वस्त निरता कळवे. हांव कसले गो गोण तीरसू का तुमची तीरसी तेन्ना पुरा हांव हाण घालतना हे दुड्डू खंय दुखून आयिल्ले कशी हाडलेले म्हणून तू एक उत्तर निमगील की जळके रंदई पुरा कोण घाललेले तेन्ना पोट बिच्च पुसून काणी आसिल वे तुवे. आत करी हांव हंगा गंड दिक्कू म्हणे घरा असते नवे. तुमगे लागी कितली उलयल्यारी तितल्याची भंड जन्म तुमगेले थू. लेकर पडोवच्या गेल्यारी तांबडू कोण न्हू म्हाका भितर घेवका आशिल्ले. एक दिवस जैला राबून आयला ताका कितलं अंगा दुखी की कितलं पोट्टा भूक की म्हणून कसने पळयत की पळय. ताजेवरी म्हाका उलयता खंयची नमने बायल की ही पुरा मिगेल हणे बरप. अम्मा तुक सांगतक विसरल गो. तू सकाळी मोबाईल हंगा सोडून गेलेले नव्हे तेदनेकली माई फोन केलेली संजे तंगल घराक मस्त सोयी देत असत के मस्त काम असत के तुगेल अम्माक चिके वग्गी पेटई म्हण सांगली गो अम्मा. हो होई वे. हा वग्गी बाहेर सरता रात्री चिके वेळ दायत पुतो चिके घर आणि पळोवंक गे दायतवे अन्न लगी कसने उल्लोच्या वचू नका आणि ते कसने दव सीत असलरी नावे कुಕ್ಕರ್ ಅಂತ ಮುಷ್ಟಿಕೊಂಡ್ ಸೊಡ್ರೆ ಪುतो चंदी कई वाडी तुवे जेवून निद्दे अन्नन जेवत म्हणरी वांदी अन्न लग चढ कसने उल्लोच्या वचू नका देवा. ओहो हे कोण बनवी माई. हांव दुड्डू घेतिलो म्हणटस मो हांव खंयचे बायल मनशाक दुड्डू घेनी मो. हांव दुड्डू घेतील प्रधान मनशा लगी जाल्यारी कोण की माय फोन कर न्हू काम आपयत खंय मो. हे कसं म्हणू म्हाका कळना म्हणले क्लिंत वे. पळयती तुमका पदे पदे सांगतस अपास अपास तेची उतर उलयतस तुम्ही तोंड दंपून बैसाती. हे समाजांतू दुड्डू दिवचे घेवचे प्रधान मनशान मागिरी दिवचे नी घेवचे असत पळे वापस ते बायल मनशान माती दिव का. आता तगेल बायलेनी तुमगेल बायलेन हे काम करतस म्हाका दुड्डू दिवचक तुम्ही काय हंग कोरून दवरला वे ना नवे. हांव गोळलेची बोळून खाऊन पित तुव आणि कसने जी बारी बारी दीक दत्तसा मर्याद दिनशी उलयत गो म्हाका एका वचनांत उलयत गो तू तू कत. हगोर हगोर ना थंयची राब तुका कसने मर्याद दिवक वे
जैला वचून आईलेक मर्याद दिवकवे अम्मन तंगेल हंगेल हातपाय धोरन तू गरा आपण अळेले चढ हाव दलदलरी त्यावे करनासिलो जैल अंत पोणू कुस्सो म्हण सोडतसिलो अबा बाबा तुवें म्हाका उरलो तितलो व्हड मनीस दल्वे हाव उल्लो तितले व्हड मनुष्य दत्तकी सोडतकी ते म्हाका गोतना ना जाल्यार तुगेल निमिती स्कूलान तू मगेल मर्याद वतस गोतसवे कोणालकी दुड्डू ना कोणालकी पेन्सिल ना कोणालकी पेन ना म्हणरी सगळे मिगेल कಡೆ पळयतती चोराल पूतो तो जैला वचूनयला हागेलानु पुरा म्हणतात गोतसवे हो मिगेल विषयो गांव पुरा गेल्लावे होय रे गांव पुरा गेला आमगेल मर्यादी ता जोट्टो होळ वतस कसने म्हाका मर्याद दिना शिवलेत तू कत्त तू मारला रे मग वापस दिवच्या गोतस ना जाल्यार ते संस्कार नाही म्हूण हांव नुतस कसने तुका मर्याद दिवन उलोवकावे तू मर्याद दिवन उलत असल काम कसने केल्लावे तू वा तुका मर्याद दिवकावे मर्याद म्हणजे आपापी आमगे हृदय दुखून येवका अशी तू मागून घेवची वस्तू नाही ते कळवे हा हा मिगेले पुतू म्हाका इतलो उरलो तितलो व्हड मनीस दल्लो नवे हे पुरा द्रबल्या पळते रबल्यो तिगेल खूब म्हाका हे पुतो कसने उल्लो नक देवा तुगा ಲಾನ ನವೆ ಸೋಡಿ तो कसंदला उल्लव तू उल्लो नक चरडा पडलवेना तुकनी अम्मक शे व्यत्यास कितले म्हणू तू अम्मक त्या नमने सवता तितलं दुःख दिता दल्लरीची अम्म तुका सोंडिना गोतस्वे केद्न पळलरी तुगल परवदवन असता हा हा पुरो तुमगे नाटक पुरा बंद करती म्हाका पिवचक व्यवस्था कर गो हांव पिऊ न्हू कसन की सिजोंग घालत खंय तुगल पूतू ते खाव न्हू न्हिदत हांव पुतू कसने उल्लो नक देवा सीत आणि ते नोंचनेस पडाय कसनस की ते घांदी तुगल अन्नक मागिरी तू आणि चंदी ಒಗ್ಗಿ ಜವನ್ ಕೊನ್ನು ನಿತೆ ದೇವಾ ಹಾಂ ಮೊದಲ್ ತಿತ್ಲು ಒಗ್ಗಿ ಕಾಮ್ ಕೊನ್ನೆತ್ತ ಐತೆ